एक ग्रूप असलो तर रांगोळीची स्पर्धा घेतालो आणि अख्ख्या वाड्यार रातभर लोक जागे रावंक जाय पालखी वांगडा ही ताजो हेतू असलो. तेका लागून प्रत्येक जाण आपापल्या जाग्यान रांगोळी घालतले आणि गोंयच्यान सगळे लोक तेन्ना रांगोळी म्हणजे एक वेगळें असलें एंटरटेनमेंट काय नासलें लोकांक. सो 4-5 जायसर प्रत्येकाच्या दारान लोक पांय लायतालो आनी भायर सरताले. मदीं कितें जालें तो ग्रूप डिसमेंटल जालो, डिसफंक्शनल जालो आनी ती रांगोळीची परंपरा खंयसर आसली ती बंद पडली. आतां हांवूय आर्टिस्ट ओके आनी आमी ल्हान भुरगे आसतना म्हणजे जवळ जवळ म्हाका दिसता म्हाका पयली रांगोळी हांव तिसरेन आसतना घातली. ओके मिकी मावस घातलेली हांवें ओके आनी आमचे पेरंट्स आमकां खूब सपोर्ट करताले आनी अशे प्लॅटफॉर्म आसले जे तुका रांगोळी जावं तुजी कलेक वाव दिताले. ते सडनली बंद जायना फुडें लोकूय येवपाचे बंद जाले आनी पालखे वांगडा लोकूय ना जालो. पयलीं कितें जातालें आमी किल्ला स्पर्धा घेताले तेन्ना स्टार्टिंगची 3 वर्सां हांवें क्रिएटीव स्पर्धा घेतली म्हणजे तुका जसो किल्लो दिसता तसो कर. ओके लोकांनी केलोय बीन. मागीर म्हटलें कितें क्रिएटीव म्हणजे कितेंय जाता लोकांक दिसता तो बट तेजी हिस्ट्री पावना. मागीर नेक्स्ट 3 वर्सां आमी अशें केलें की बाबा किल्लो जो आसा तसो तुमी करपाचो, तेचे फोटो दाखोवपाचे लोकांक, तेंचे लोकेशन्स दाखोवपाचे आनी तेजी हिस्ट्री सांगपाची. सुमार 5 वर्सां जालीं आमी पार्टिसिपेट करता हांगा 5 वर्सां. पोरूं आमी सप्तकोटेश्वर हे देवूळ नारव्याचें दाखयलें आनी जाता कितें की 5 वर्सांच्यान आमी पयलीं 3 वर्सां तेंच्यांनी फोर्ट मेकींग कॉम्पिटिशन हें आयोजीत केलें आमच्या खातीर खूब सुंदर तरीकेन आनी हें दुसरें वर्स जंय तेंच्यांनी टेंपल मेकींग ऑर्गनायज केलें. ह्या फावटी तेंच्यांनी थीम दवरलेली साऊथ गोवा टेंपल्स. सो ही आमची बारीकशी एक प्रयत्न आशिल्ले ह्या वर्सा. लास्ट इयरच्यान देवळाची स्पर्धा जाली, पयलीं किल्ले करपाची स्पर्धा आसली. सो हे फर्स्ट टायम किल्ले करपाक घेतलेले आनी आतां लास्ट इयर आनी आतां सो 2 वर्सां देवळां करता. हांव कंपेर करूंक सोदता की लास्ट टायम असले ते गोवन टेंपल्स असले आनी ह्या साऊथ इंडियन टेंपल्स असले. सो गोवन कंपेरेटिवली इजी आसा विथ द आर्किटेक्ट आनी ऑल, बट साऊथ इंडियन घेवपाक जाल्यार तर तेंचे प्लेसमेंट ऑफ द टेंपल्स खूब आसा. म्हणजे एका फुडल्यान एक किंवा एका सायडीक एक तशें ना. गोवाचे फक्त मदली एक आसा आनी एक दिपस्तंभ अशेंच आसतले. बट साऊथ इंडियन म्हणपाक लागल्यार तेतून कोरीव काम आनी तेतूंतले 5D स्कल्पचर आसतले ऑर तेंचे पिलर्स आसूं, म्युजिकल पिलर्स आसूं, हे सगळे स्टडी करून करपाक खूब टायम लागलो म्हाका. वाय साऊथ इंडियन टेंपल लास्ट इयर आमी टेंपल्स ऑफ इंडिया केली आनी भितर आमकां अशें पळोवंक गेलें की चडशे लोकांनी गोंयची टेंपल्स केल्ली बिकॉज दे आर व्हेरी कनेक्टेड टू देयर सॉयल. प्रत्येकाक जाय की आपल्या गांवचें देवूळ आपूण कशें लोकांक समोर व्हरतलो आनी तेजी हिस्ट्री कशी सांगतलो. आयचो काळ असो आसा की लोकांक तेंच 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 परत आवडना. ओके आयचो काळ इन्स्टा रिल्स ओके एका सेकंडान 10 सेकंडान लोकांचे हें वयता. हितूनच जर तो सेम इव्हेंट आमी परत केलो आमकां पार्टिसिपेशन मेळटलें पण लोकांचे अरे करूचेत मरे. तेका लागून आमी नोट केलें की बाबा ओके ह्या 20-30 देवळां जी येयल्लीं तितून साऊथ इंडियन देवळां खूब कमी आसलीं म्हणून म्हटलें ह्या वर्सा साऊथ इंडियन टेंपल घेवया. लोकांक बी नवीन मेळटा, लोकांक हिस्ट्री मेळटा. दुसरी गजाल अशी आसा की साऊथ इंडियन टेंपलांची हिस्ट्री आसा पळय न्हू ती खूब जुनी आसा. वेरेज साऊथ इंडियन टेंपल्स आसात पळय न्हू ती 500, 1000, 1500 इतली जुनी आसा. तेंची हिस्ट्री तर लोकांक समोर येता. वाय नॉट. तेच द रिजन वाय साऊथ इंडियन टेंपल ह्या वर्सा. हांव न्हू केरळाचे तिसूर गांवांत जें आसा वडकुमनाथम श्री वडकुमनाथम टेंपल जें परशुरामान हें केल्लें स्थापना केल्ली त्या देवळाची ते थीम हे करून देवूळ जाय केलें. तर ह्या वर्सा पालखेच्या निमतान हांवें एक साऊथ इंडियन टेंपल केल्या हंपी विठ्ठलाचें टेंपल. तर करपाक म्हाका अदमासे एक 10 दीस लागले. एक 10 दिसांनी 2 दिसाचो हांवें फक्त मॅपिंग केलें की खंय कितें आसतलें, खंयचो गोपुरम खंय आसतलो, खंयचें टेंपल खंय आसतलें, मेन मंडप खंय, टेंपल खंय. हें करपाक म्हाका 2 दीस लागले. 8 दिसां पर्यंत हांवें कटींग पेस्टींग म्हणा हांवें मटेरियल यूज केलेलो कार्डबोर्ड शीट आनी थोडे कडेन म्हाका थर्मोकोल यूज करचो पडलो बिकॉज ऑफ द डिझायन एंड द डिटेल्स. आनी कलरींग पार्ट येयला ते 2 दिसां पयलीं कलरींग आनी मागीर डिटेलिंग पार्ट तेचो. डिटेलिंग म्हणजे ग्रास खंय आसा और पडलेली भिंत खंय आसा और खंय खंय पडलेले म्हणजे थोडे आतां ढासळलेले आहा भितरलेले ते खंय आसा खंय ना ते करून अशें एक्झिक्यूट करून हांगा प्रेजेंट केल्ले आज. पोनू आमी महादेव टेंपल केला केरळाचें मलप्पुरम. हे खूब सिमिलर आसा गोवाच्या ओल्ड देवळां भशेन. थंय जे रूफ टायल यूज जाला कौलारू अशें फूल हे प्रत्येक हे मातयेचे केल्ले आसा. सो त्या खातीर आमी हो चूज केला.
आनी लायक बाकीची स्टोन टेम्पल्स असली ती बरी असली, पण आमकां ती रूफ टायल आनी मातयेचे त्या हितून करपाचें असलें आनी पळोवपाक जाय तेका खूब बरो निसर्ग आसा. ह्या वर्सा आमी आमचे आत्मलिंगची जी कहाणी आसा, स्टोरी आसा, ती आमी दाखोवपाचो प्रयत्न केला. एक देवूळ न दाखयता आमी तेंचे 5 तरेचे लिंग दाखयले आनी तेंचें म्हत्व आमी कळून दितली जोजीसांग. हे मीनाक्षी अम्मा म्हणून टेम्पल हा तमिळनाडू हेच केला. आमी तशेंच देवळां गेलीं आनी प्रत्येकान फोटोज हाडून लायले आपल्या देवळाचे. कोणी बाबड्यान हँड रिटन म्हाका जवळ जवळ दिसता 20-30 पोस्टर केले हातीन बरोवन स्केच पेनान, आनी तो अर्दे वर लावन प्रत्येकाक एक्सप्लेन करतालो की बाबा तुका केदारनाथाक वचपाक जाय जाल्यार पॉयंट A टू पॉयंट B कशें वचपाचें. दॅट्स स्पेशल. ओके, आतां हिस्ट्री देवळांची खूब वेगवेगळी आसता, प्रत्येक देवळाक वेगळी हिस्ट्री आसता आनी ती जर तुज्या पर्यंत पोवचली म्हणजे 1 मिनटान 2 मिनटान तुकाय दिसतलें अरे म्हाका जर फाल्यां हॉलिडे मेळ्ळो जाल्यार त्या देवळान वचून कित्याक मेळचें ना. तुका जर हंपीची हिस्ट्री कळ्ळी, ओके, हंपीक पंपपती म्हणटाले आनी कितें म्हणटाले, हें सगळें तुका मागीर तूं कनेक्ट करता न्हू. सो तेका लागून हिस्ट्री सांगतात प्लस हिस्ट्री बेश्टीच सांगिनात ते, इट्स अ फॅक्ट रिटर्न सगळें कितें आसा तें आनी इन डिटेल सांगतात ते हिस्ट्री. म्हणजे प्रत्येक पार्टिसिपंटाक कंपल्सरी केला आमी की यू हॅव टू प्रेजेंट हिस्ट्री. अंदूचो वर्स तेंचो हे आसलो की सावथ इंडियाचे खंयचे टेम्पल करपाचे. सो जुलयान वीथ फॅमिली आमी सगळे जाणां रामेश्वरम, कन्याकुमारी ही सगळे टेम्पल भोंवन येयल्ली आनी हेंची इन्फॉर्मेशन आसली ऑलरेडी. सो मातशें करप सोंपें जालें आनी ऑलरेडी वचोन येयला म्हणून हे लिटल हे जे आसा पळय सगळें इन्फॉर्मेशन ते डिटेल सगळें घालपाक म्हाका खूब हेल्प जालें म्हणून घातलें तें. गोवर्धन पुजे दिसा आमच्या वाड्यावयली सातेरी देवीचें देवूळ आसा पळय, पालखी सकाळीं भायर सरता आनी जितली नवीन लग्न जाल्लेली जी चेडवां त्या वाड्यावयली जावं नवीन सुनो, ओके, सगळीं जाणां तिची होट भरपाक आपापल्या दारान उबी रावतात. आमी मग एंट्रन्स म्हणून एक करता आनी एंट्रन्साक एवरी इयर कॉन्सेप्ट आसता. पोरू आमी तांबडी सुर्ला टेम्पल गेले. हिस्ट्री जाय आसली तांकां, तेंचो थीम आसलो की हिस्ट्री आसचें म्हणून. हिस्ट्री आसचें आनी सावथ इंडियन जाय आसलें म्हणटकीत आतां हरशीं जाल्यार मुर्डेश्वर करतलो आसलो, खरें खंय तरी म्हणलें क्लॅश जातले, कोण नाल्यार कोण करतलोच. थोडे कडेन कार्डबोर्ड यूज केला, थोडे कडेन चार्ट पेपर आसा ते यूज केले, थर्मोकॉल यूज केला. पोरू हांवें केदारनाथ केल्ले. केदारनाथ सगळे फ्रॉम हांगासर हरिद्वार टू केदारनाथ सगळे रूट जो आसता पळय न्हू तो सबन फूल दाखयल्लो हांवें. हो एक्चुली ऑलमोस्ट म्हयनोभर तरी गेलो. म्हयनो म्हटल्यार ऑलमोस्ट 20-25 दीस तरी गेले. जेन्नाच्यान डिक्लेअर जालें की सावथ इंडिया म्हणून टेम्पल तेन्नाच्यान सुरू केलें. वचून येयल्लेली आनी ओवरऑल तो गुगलाचेर मॅप एरियल व्यू जो आसता पळय न्हू तो हांवें सर्च केलो. त्या प्रमाणे हांवेनूच आयडिया लायली की कशें कितें करूं शकता तें. आनी फूल सबन कार्डबोर्ड आसा आनी कितें ना. आनी इल्लें मातशें जे पॅचअप जे आसा ते एक चुन्याचें आनी कितें तें तशें. पोरूच्या वर्सा सप्तकोटेश्वराचें देवूळ केल्लें जे खांडेपार आसा तें ओपाम. आतां सद्या म्हटल्यार बेज घेतला तो तुमचो खूब पिड्यार जाल्लो तो प्लायवूड, सो ताका अपसायकल केला प्लायवूड आनी सगळे जे मटेरियल आसा ते मोस्टली कार्डबोर्ड जे पॅकिंग मटेरियल्स आसता न्ही, सो ते कार्डबोर्ड ते सुद्दां अपसायकल केला आनी माती आमी घेतला. सो हे 3 आमचे बेजीक मटेरियल ती आमी एक 5 जाणां बीन अशे आसताले, म्हणजे एट अ टायम 1-2 जाणां आसताले. 1 वीक सुमार पयलीं गोंयाचे 4 वर्साचे भुरगे ते सगळ्यात जाणटो दिसता हांवूच भितर. आय एम 45, ओके, फाटली 20 वर्सां करता म्हणटून तूं जाणा 25 वर्साचेर हांवें काम स्टार्ट केल्लें, ओके. आनी आमी थंयच्यानूच जाल्ले, म्हणजे तुका सांगलें जशें हांवें 3री वा 4थी दिसता पयलीं रांगोळी घातलेली, ओके. आमचो भाव आमगेर रांगोळी घालिनासलो, लोकांगेर वचून घालतालो, ओके. भायर घालया म्हणून हांवें म्हटलें ना, तूं भायर तेंगेर कितें घालता, आमगेर घाल. तो घालिना म्हणून हांवें स्टार्ट केली. म्हाजी पयना फुडें तूं कितें घालता, आपूण घालता म्हणटालें. हांवें तुवें घाल, हांवूय घालता. डिझायन तेंच्यांनी केला, मितान दिला, पण तेंच्यांनी म्हाका एक बेश्टें विचारलेलें की कितें करपाचें, तुजी आयडिया कितें. म्हणून हांवें म्हटलें तांकां की सावथाची टेम्पल्स आसा न्ही, तर सावथाचेच कितें तरी एक दिसोनी टेम्पलाचे, आनी तशेंच तेंच्यांनी तें दिलो डिझायन म्हाका. 15 वर्सां पासून काम करता हें. म्हणजे पयलीं म्हाजो बाबा करतालो तेन्ना बाबा कडेच सुरू केला, पण 15 वर्सां पासून वयाचे 15व्या वर्सा पासून तशें चालू. हय, म्हणजे आमी कोणाचो डिझायन कॉपी करिना, सगळे डिझायन आमचे ओन आमी करता. म्हणजे भायर ते मेळत ना, आमचे आसता ते स्पेशलूच आसता, कस्टमायज आसता.
सगळ्या गिरायकांक आमी जशे तेंचे रिक्वायरमेंट आसात तशा पद्दतीन करून दिता. खर्च म्हटल्यार तुमी मटेरियल घेता तेचेर आसा. जर थर्मोकोल घेतलो जाल्यार म्हाका दिसता मिनिमम कॉस्ट तुमकां कितें एक 5-6 हजार जाता आसतलो. बट ते तकलेन न धरता, प्रायज मनी तकलेन न धरता और बाबा कितलो लागतलो खर्च, आपूण कितलो आपलो बेस्ट दिवंक शकता म्हणून हांवें कार्डबोर्ड यूज केलो कित्याक तो कटींग पेस्टिंगाक बरो आनी विथ द प्रेजेंटेशन तो खूब बरो क्लीन दिसता. सो हांव आतां 3 वर्सां जालीं कार्डबोर्डूच यूज करता इको फ्रेंडली आनी खंय जर कॉम्पिटिशन जाता जाल्यार इको फ्रेंडली म्हाका अप्रोच करपाकूय बरें जाता. आयची जी पिढी म्हणटा पळय तेंकां आमी झॅन्झी म्हणटात. आमी अशें म्हणटात की झॅन्झी म्हणजे सामके अशे वायट गेल्ले लोक आसा, भुरगे आसात काय, पण तशें ना. आयचे झॅन्झी आसा पळय ते खुबश्यो गजाली करता, ते बऱ्यो करता वायटूय करता. ओके, म्हाका दिसता चडश्यो बऱ्यो गजाली करता. आमच्या आवय बापूय कितें जालां, आमच्या आवय बापूयचे म्हणजे ते पिढी ती पिढी आपली फॅमिलीक सांबाळत उरली आनी कल्चर म्हणजे तेंचे फेस्टिवला पुरते उरलेले. आयचो जी पिढी आसा पळय न्हू ते आपल्या आवय बापायकूय सांबाळटा आनी कल्चरूय फुडें व्हरता. सेकेंड थींग, तूं जे झॅन्झी आसा ताका 500 वर्सांचो पयलींचो हिस्ट्री खबर नासली न्हू, ते देवूळ करपा खातीर तरी तो 10 देवळांची हिस्ट्री काडटलो. तेन्ना ताका कळटलें अरे आमची इंडियेची हिस्ट्री इतकी रीच आसा, आमी कित्याक तिचो शोध काडचो ना, आमी कित्याक त्या जाग्यार वयचें न्हू. प्रत्येकाच्या हातीन मोटरसायकली आहा, प्रत्येकाक ट्रॅव्हलिंगूय आवडटा. ओके, 6-7 हजार त्या दिसा आमकां लोक येतात. ताका सुद्दां दिसलें अरे हें देवूळ हांगाच्यान गोंयच्यान एक 200 किलोमिटराचेर आसा, तो कित्याक वयचो ना. सो आमी आमचें ट्युरिजम सुद्दां प्रमोट करता न्हू हितून. The voice